No one to
pode apitar? Ya sonsaran itne bai kota temojan polong saina monis itla vortponan posortponan chori maramari zuza ani opman kota torui pun deu ek eka munshacho mok kota ani hakats lagon devan moja kusvyan tuche rupan munshache soim getle देवानुस तुका हे भाग दिले आणि तुवें ते आप कुशेन वगान स्विकारले आणि त्याच देवाची तुवें सगळ्या मनशा कुलाक ओळख दिली होय देवाची अप्रिमित मोगाची ओळख हांवें ह्या संवसारांत दाखोवन दिल्या आणि होच मोग तुजे कश्ट आणि कुर्साचेर मरण स्पश्ट करता तरूय आसतना जायते जाण तुजो सोडवणेचो तालो आजून मांदून घेनात तुका तांचो भरपूर हुस्को जाता न्हय मनशाच्या पाक्कांनी पळे म्हणजे दुलोप कालीज कितले दुखवला आनी कोमतावला ते पूण आमी तांची काळजां मनांत चिकून घेवंक जाय देवान तुका स्वर्गा आनी संसाराची राणी केल्या घे सगळ्या लोकांक तुझ्या मातांक आणि पेटोय तांचे काळजा माझ्या मोगाच्या उज्यान Adora celestia
थिंगा आसात तुशी किते जाला तू तो किते पळेता किते जाला तू वयरच किते पळेता पळे होय पळे माका तुई काय दिसोना तुम्ही दोघे तुई किते पळेतात तुका काय दिसना ना माका दिसोना थोय पळे तू काय दिसती पडतने बिये नाका हांव तुमकां कांयच वायट करची ना हांव तुमची संगता आसतली हांगा येयात भुरग्यांनो लागीं येयात हांव स्वर्गा थान आयल्या लुसी तूं कोणा लागीं उलयताय एके पाव सुंदर उस्तोरे लागी उस्तोरी खूय आसा ती थंय त्या साड्याचे तेंचे तुका दिसना ना म्हाका दिसना ताका सांग तेर्स आनी मागणें कोर म्हूण हांवें तुमकां थोडे गूट उक्ते करचे आसा ह्याच खातीर तुमी स पावटी ह्याच जाग्यार येवंक जाय जशी आयज मायाची 13 तारीख आयज थान 2 म्हयन्याच्या 13 तारखेर ह्याच वेळार हांव तुमकां ह्याच जाग्यार दिश्टी पडटली आनी हांव कोण ती तशेंच म्हजे गूट उक्ते करतली आयज आमी स्वर्गा वेले उस्तोरेक पळयली तिणें परत येतली म्हूण सांगला न्हय होय आमी बोडव्यान शिकयल्ले बांगडे करुया अच्छा देवा हांव तुजें स्वत मानता तुका नमस्कार करता तुजे पावार दवरता तुजो मोग करता आनी हांव बोगसोणें मागता जी कोण तुजे सत्मानात तुका नमस्कार करिनात तुजे विश्वास करिनात आनी तुजो मोग करिनात तांचे खातीर उठात आमी घरा वचया आनी आमच्या घरच्यांक सांगया कितलें नाजूक हें दिसणें न्हय Oh,
अशी ती सगळ्यांनी वेळार येताली. आयज ती येना जाल्यार आयच्या फुडें केन्नाच येना जाल्यार आमचें कितें? हो लोक कितें म्हणटलो? म्हाका दिसता ही भुरगीं आमकां फटयतात म्हणून. फोट केली ती. ही फोट जाली तर आमी तांकां अशीच बक्षी बाजिना. कोण बेजार जाल्यार तांच्यांनी आपले वाटेन बसूंक जाता, पूण आमी हांगा ती कशीच पेटची ना. तिणें आमकां भास दिल्या की ती आयज येतली म्हूण. आमकां तिचेर विश्वास आसा. बरें वस्तो रे, तशें तुवें आमकां सांगलां. तूं आयज हांगा येतली म्हूण आनी ही खात्री करून आमचे धर्मीक वडील आनी गांवचो लोक एकठावला. सांग मानेस्त वस्तो रे, तूं कोण ती आनी दाखय तांकां तुजी कुणा. हांव ती निश्कलंक सायबीन. तेरसाचें मत न्ही म्हाका चड आवडटात. सदांच तेज करात, सदांच तेज करात. आनी अशें तुमी करशात जाल्यार जायते पातकी ओटमे सालवार जातले. देशांत झुजतात ती झुजां बंद जातलीं आनी झुजां मैदानार झुजतात ते शिपाय सलामती करा परततले.